नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. वास्को मतदारसंघात वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामांचो उक्तावण आनी बुन्यादी फातर घालपाची कार्यावळ मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जाली. हातूंत रेल्वे अंडरब्रिजाचें उक्तावण, खेळा संकुल आनी नगरपालिका वेपारी संकुलाची बुन्यादी फातर घालप आस्पावता. ही कार्यावळ वास्को एसएजी मैदानाचेर जाली. ह्या वेळार वास्कोचे आमदार दाजी साळकार तशेंच पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो, रमेश तवडकार, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हजर आशिल्ले. कांय दिसांनी वास्कोचो नवो बस स्टँड बांदपाच्या कामाचो शुभारंभ जातलो अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान सांगलें. 140 कोटी रुपया खर्च करून हो प्रकल्प सरकार उबारता अशी माहिती तांणी दिली. रेल्वे अंडरब्रिज इज 2.5 कोटी रुपया आम्ही खर्च केला. इट इज एन इंटिग्रेटेड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. आम्ही जवळपास 54 कोटी रुपया खर्च करता आणि मार्केट कॉम्प्लेक्साक जवळपास आम्ही 8.5 कोटी रुपया ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्साचो फाउंडेशन स्टोन आम्ही घातला. म्हणून इतक्या बऱ्या पद्धतीचो हो मार्केट कॉम्प्लेक्स आसतलो. ओके, जवळपास 140 कोटी रुपया आम्ही वास्को शहरा खातीर दिल्या. 140 कोटी रुपया. 5 किलोमीटराच्या या वास्को शहरात 140 कोटी रुपया जेन्ना स्पेंड जातले तेन्ना या वास्को शहर गोयच्या नकाशाचेर न्ही, भारताच्या नकाशाचेर दिसतले. राष्ट्रीय गणित ऑलिंपियाड 2026 ह्या नामनेच्या सर्तीत गोंयांतल्या सगळ्या मुळाव्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी वांटो घेवचो अशें आवाहन गोंय राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान केलां. गणित संशोधन फाउंडेशन ह्या संस्थेन आयोजीत केल्ली ही सर्त देशभरांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर उक्ती आसा. 1ली ती 12वी मेरेनच्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक ह्या सर्तीत वांटो घेवपाक मेळटा. ही परीक्षा NCERT अभ्यासक्रमाचेर आदारीत आसा. परीक्षेचो कालावधी 1 वर आसतलो आनी नोंदणी करपाची निमणी तारीख 31 जुलय आसा. नोंदणी प्रक्रिया शाळांतल्यान जातली आनी शाळांनी वेंचून काडिल्ल्या परीक्षेच्या तारखे आदीं उण्यात उणें 20 दिसां आदीं नोंदणीचो तपशील सादर करचो पडटलो. सगळ्या सहभागी विद्यार्थ्यांक सहभाग प्रमाणपत्र तर विजेत्यांक पदकां, मेरीट प्रमाणपत्रां आनी रोख इनामां तशेंच प्रतिश्ठीत आर्यभट्ट पुरस्कार उत्कृश्ट कामगिरी करपी विद्यार्थ्यांक दितले. www.matholympiad.in ह्या संकेतथळाक भेट दिवची अशें GSCERTची संचालक मेघना शिटगांवकर हांणी मागलां. GTDCन 5 पर्यटन पॅकेजीस लॉन्च केल्या. हातूंत या मया पेन्चिम रिट्रीट, सदर्न गेटवे, कूल कोस्टलायन तशेंच मयम लेक स्पेशल पॅकेजीचो आस्पाव आसा. ऑनलायन बुकींग सुरू जालां. हे शिवाय अष्टविनायक, तिरुपती, वालांकानी, शिर्डी स्पेशल टूर्स पॅकेजी सुरू करपाचें काम GTDCन सुरू केलां अशी माहिती संचालक केदार नायक हांणी दिल्या. म्हणजे DTDCन आयज नव्यो पॅकेजी इंट्रोड्यूस केलेल्यो आसा जे करून सुबेज ट्युरिस्ट येवचे, सुबेज फुटफॉल आमच्या गोंयांत येवचो आनी आमची इकॉनॉमी स्टेटीची आनी आमचे लोकल्स जे आसा तांकां फायदो जावचो म्हणून एक पॅकेज कॅपिटल रिट्रीट पॅकेज ती पणजे रेसिडेन्सीच्यान सुरवात जाता. कूल कोस्टल पॅकेजीस ती कलांगूट रेसिडेन्सीच्यान सुरवात जाता. सदर्न गेटवे पॅकेज मडगांव आनी वास्को रेसिडेन्सीच्यान, तशेंच या मया ही पॅकेज आमच्या मया रेसिडेन्सीच्यान थंयच्यान सुरवात जाता. 2022 वर्सा गोंयांत 374 बंधारे आशिल्ले. ह्या 3 वर्सांत आनीक 125 बंधारे बांदपाचें काम उदका स्रोत खात्यान सुरू केलां. हातूंतल्या 80 बंधाऱ्याचें काम पुराय जालां जाल्यार आनीक 25 बंधाऱ्याचें बांदकाम सुरू जालां अशी माहिती उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिल्या. 2022 जेन्ना हांवें चार्ज घेतलो तेन्ना लक्षांत येयलें की आमचे कडेन 374 बंधारे आसा. ऑफकोर्स तातूंतले एखादी 5-10 बंधारे जुने म्हणून एखादी मोडल्या तेन्ना बंद जाले आसले आसूं शकता. पण हांवें तेन्ना मागीर एक टार्गेट दवरलें की मुखाल्ले 23, 24, 25 या 2-3 वर्सांत 100 बंधारे बांदपाक जाय. ज्या जाग्यार शक्य आसा उदक स्टोर करपाक करूंक जाय. आनी त्या अनुसार मागीर एक 100 बंधाऱ्याचें टार्गेट दवरलें आनी ताजे नंतर मागीर ते आनी एक 25 वाडयलें जेणे करून 500 बंधारे जावचे अशें आनी जवळ जवळ 80 बंधारे बांदून जाल्यात. गोंयांत चवथीक प्लास्टर ऑफ पॅरिसाची गणपतीची मुर्ती विकपाक बंदी आसा. ह्या मुर्तीची बेकायदेशीर विक्री जावची न्हय म्हूण सरकारान कांय कडक पावलां उखल्ल्यात. सरकारान ह्या विक्रीचेर नदर दवरपा खातीर गोंयांतले गणेश मुर्तीकारांनी विक्रेते नोंदणी पोर्टल सुरू केलां. ही आसा एक कळणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राचो खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां. कोंकणी भाशेचें गिन्यान, इंग्लीश ते कोंकणी आनी कोंकणी ते इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें आनी प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे. आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार गोंयचो मान वाडोवपी वास्कोच्या शिखा पाठकाची प्रतिश्ठीत JJIF वर्ल्ड कप 2026 खातीर रेफरी म्हणून निवड जाल्या. राज्यांतलें चडांत चड तापमान 36.5 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.